सुद्दां एक बरें अशें रेस्टॉरंटूच नाशिल्लें. आमी केन्ना हांगा उरले बी जाल्यार खंय जेवपाचो हो मोठो प्रश्न येतालो. आनी आज खूब खोस भोगता की हांगा इतलें बरें हांगा रेस्टॉरंट तें सुद्दां चणेकर कॅटरर सारक्या नामवंत मनशा कडल्यान हांगा ही सोय लोकांक करून दिता. हाजे बद्दल खूब खोस भोगता आनी उक्तावण करपाक तर म्हाका खऱ्यांनीच खूब आनंद जाता. क्षेत्रांत नामांकीत नांव आसा आनी खंयच्या लग्नाक म्हणा किंवा खंयच्या फंक्शनाक तांचे जेवण हें सदांच जिबेर घोळटाचें आसा. आनी प्रशांत चणेकर हो ह्या क्षेत्रांत नवीन न्हय. आयज तो माशेलांत ताणें आपलें पावल दवरलेलें आसा. म्हाका खात्री आसा माशेल मागीर फुडें फोंडा ह्या सायडीन ओल्ड गोवा अशें करीत करीत एक दीस तो सबंद गोंयांत चणेकर कॅटरर्सचें आपलें आस्थापना स्थापन करतलो. आनी तांची एक आसा तांचे भावकी जी आसा तांचे भाव एकामेकाक सदांच हेल्प करते अत्यंत बरें उदाहरण. आनी जेन्ना सगळी फॅमिली जेन्ना एकत्र आसता तेन्ना खंयच्याय फॅमिलीची उदरगत जावपाक वेळ लागना. आनी हो एक बरो आदर्श प्रशांतन दिला. प्लस हे सगळें करतना आमी आतां उलयतालो हो कशें मॅनेज करता कशें न्ही आमकांय तूं शिकय कित्याक आमी बी ह्या क्षेत्रान आसा तेन्ना हांगा बिचोले आसा जे पणजे आसा खंय करंजाय आसा आयज माशेलान आनी म्हाका खात्री आसा की तो आनी 4-5 तरी ठिकाणी आनी ह्या वर्सा भितर करतलो 25 अशें जावचें ताचें. आयज आमचे दोतोरान म्हटल्या प्रमाणे हांव खुबदां असो माशेलानसून वता आमी केन्ना फंक्शनाक घेता रातचें आमकां जेवपाक सामकें बिचोलेच वचचें पडटालें. आतां तें टेन्शन गेल्लें आसा. ह्या सायडीक फोण्या बी कार्यक्रमाक गेल्यार डायरेक्ट आमी गूड फूड घेवपा खातीर येतले. आनी हांव आमच्या देवी कडेन आनी आमच्या माशेलांतल्या सगळ्या देव देवतां कडेन मागता की म्हजो मित्र प्रशांत चणेकर हाचे हो वेवसाय आसा तो भरपूर भरभराट जावची तांकां सगळ्यांचे आशिर्वाद मेळचे आनी हांगा जमलेल्या सगळ्यांचे ताका आशिर्वाद मेळचे अशी अपेक्षा करता. आनी परत एकदां ताका गूड विशीस बरें जावं अशें मागणें मागून आमी रेस्टॉरंट उगडलां तेन्ना हांगा एकूय अशें रेस्टॉरंट नाशिल्लें माशेलान की जे फॅमिली येवन जेवपाक शकताले अशें. गतिके आमी हांगा फक्त फॅमिली रेस्टॉरंट अशें दवरताले आनीक फॅमिली शिवाय आनी कितें अशें अन्य हाका कोणाक आमी एंटरटेन करचें ना. कित्याक फॅमिली सारके लोक हांगासरचे फॅमिली फोण्या पणजे वचून हे करता जेवण घेतात तेन्ना हांगाच बरें फूड मेळचें बरें जेवण मेळचें म्हणून आमी हें रेस्टॉरंट उगडलां. यस देव बरें करूं. ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले मिलिंद तिमले हो म्हाजो बरोपैकी मित्र. ते अशें म्हटलें वता की थोड्यांचे फॅमिली डॉक्टर आसता तसो तेंचो हांव एक फॅमिली कॅटरर. एक दीस सहज आमी बसलेले आसतना मिलिंद असो फुडें यो सहज बसलेले आसतना विशय येयलो तुका इंट्रस्ट आसा रे माशेलान रेस्टॉरंट सुरू करपाचें. हांवें म्हणलें मिलिंद जागो दी करुया. आनी जेन्ना आमी हांगासून वताले तेन्ना म्हाज्याय तकलेन केन्ना तरी येतालें अरे हो जागो बरो आसा स्पॉट बरो आसा कळ्ळें न्हय. हांगा जर आमी जर रेस्टॉरंट सुरू करीत जाल्यार बरो स्कोप आसा. मिलिंदान पयलीं म्हाका खंय जागो बी कांयच सांगूंक ना. हांवें ताका सांगलें ओके डन तूं सांगता मरे तुज्या कडेन जागो आहा ओके करुया म्हणून. आनी खरो बुस्ट म्हाका मिलिंदान दिलो हें रेस्टॉरंट सुरू करपाक. तेजे हांव सगळ्यांत आभार मानता. तुमी जाणात आसतले कोवीड जावच्या पयलीं हांवें 11 आउटलेट चालू केल्ली ऑल ओवर गोवा. फोण्या मडगांव केप्यां सांग्या सावड्ड्या कुंकळे अश्यो 11 आउटलेट चालू केल्ली.